तेणी तो पयलो स्टेटमेंट केला की तांकां 40 वर्सां जालीं म्हणटा. ते जी लामाणी कॉलनी तयार जाल्यार 40 वर्सां जालीं, हो ताका पयलो प्रश्न. तें पयलीं तेणें फायंड आवट करचें. काय आयज 10 वर्सां जाल्यार तितून भितर आनीक थोडीं वर्सां लावन 40 वर्सां केल्या, हें पयलीं जाणा जावपाची गरज आसा. आनी थंय फकत 40ूच फॅमिली ना, सादारण 260 सुमार फॅमिली आहा. आनीक लिगल करतलो जाल्यार सुभाष शिरोडकर आनी मोविन गुदिनो मेळोन तें लिगल करूंक शकना. कितें तरी रूल हाडटलो आनी ते रूल एमेंड करतलो जाल्यार एसेंब्लीक ते रूल येवपाक जाय. हें फकत फटींगपणां. आतां तें तांकां लेटर दिलां, तें आमच्या हातीक पडना, कारण हेच्या फाटल्या दिसांनी तेणें एज पर पंचायत राज एक्ट तितूंत क्लॉज आसा की दर एक जें घर आसा तें घर लिगल करपाक जाय, म्हणजे ताका रावपाच ताका हावज नंबर दिवपाक जायो. आतां पंचायत राज एक्टाक भितर आसा, पूण तेणी एक एफिडेवीट केल्या की समज कोणें तर ऑब्जेक्शन हाडलें जाल्यार तें ताबडतोब कॅन्सल जातलें, म्हणजे तें आमकां डेमोलिश करपाक पडटलें आनी तें आमी तेजेर आमचो अधिकार उरपाचो ना, हें क्लियर सांगलां. आतां हें लेटर तांकां दिलां, तेंय तशेंच दिलां काय कित्याक? आमच्या पोगो बिलाक आमी चवथ्या पॉयंटाक म्हणलां की कोमुनिदादीच्यो, हे कोमुनिदादीच्यो सोडूच, हावजींग बोर्डाचे जितले प्रोजेक्ट आसा तितलेय प्रोजेक्ट गोंयकारांक मेळपाक जाय, गोंयकारांचो अधिकार तेजेर आसपाक जायो. आमी ते पोगो बिलांतले आमचे जे पॉयंट आसा तेंचे विरुद्ध आमी कांयच करूंक सोदना आनी आमी कांय करपाचें ना. आमच्या गोंयकारांक आमी हक्क मेळोवन दिवपाक जायो. आतां ते कॉलनीक तो 40 जाणांक लिगल करून जावं 40 जाणांक अधिकार दिवन बाकीच्यांक सगल्यांक रस्त्यार सोडटलो काय तेका परतून तो निवडून येतलो आनी तेंचो गव्हर्मेंट हाडून तें सगळें उरलां तें लिगल करपाचो तो प्रयत्न करतलो? अरे, हावजींग बोर्डाची जर प्रॉपर्टी आसा जाल्यार हावजींग बोर्डाची प्रॉपर्टीतली फकत तो 40ूच लिगल करता, सगळीं कित्याक लिगल करपाक जायना तेच्यान? फकत हावजींग बोर्ड सांकवाळच ना, गोंयांत गोंयभर हावजींग बोर्ड आसात. ह्या हावजींग बोर्डाक अशें कितले कितलेशे एन्क्रोचमेंट, खूब कितें कितें जालां, तें तेजेरूय ताणें नदर मारपाक जाय न्हू. तो कोणाक फटयता? फकत इलेक्शनाचो स्टंट की पंचायत मिनिस्टर मोविन गुदिनो हेणें जो काल जो एक सुवाळो केला, म्हणजे लामाणी कॉलनी जी सांकवाळ सिच्युएचे सांकवाळ ह्या जाग्यार बसलेली आहा आनी ह्या जाग्यार जे मायग्रंट, आमी मायग्रंट म्हणया तांकां, हे मायग्रंट हेंकां तो सांगता की आपणें, म्हणजे ते उलयता ते भशेन, ते एक व्हडलें सेलेब्रेशन करपाचें आसलें, पूण एक कोवीड नॉर्म्साक लागून तें तांकां शक्य जालें ना. म्हणजे आमच्या गोंयकारांक आज कितलेशे प्रश्न आसात. आमचो गोंयकार आज घर नासतना कितलेशे आसात. गोंयकारांक घराची गरज आसा, तरी पुणी आयच्या ह्या घडयेक मोविन गुदिनो जो पंचायत मिनिस्टर आसा, तेणें ह्या लामाणी कॉलनींतल्या 40 जाणांक तेंचो अधिकार दिल्लो आसा. म्हळ्यार ते अभिमानान सांगता की आमी 40 वर्सां जालीं रावता आनी आमकां आमच्या 40 ज्यो फॅमिली आसा तांकां आमकां सगळें सारकें करून दिल्लें आसा. आमी आमच्या गोंयच्या गोंयाक रावन पासून आमच्या गोंयच्या गोंयकारांचेर जो अन्याय जाता तो सगळ्यांक खबर आहा, हांवें स्पेशल सांगपाची गरज ना. आयज अशे पद्दतीन जावपाक लागलां की हो इलेक्शनाचो काळ, फाल्यां इलेक्शन येतलें आनी आपणाक मतां मेळपाक लागून तेणें गिरीश पिल्ले सारको जो नॉन गोवन, जो भायलो मनीस, तेका हो गोंयकाराचो अधिकार दिवन हें गोंय दुसरे वाटेच्यान खंयच्यान तरी कॅप्चर करून हे गोंयचेर आपणाची पकड, आपणाचो अधिकार मेळोवन घेवपाचो तेणें प्रयत्न केल्लो आसा, तेणें तांकां दिवपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. आमी खर उतरांनी गोंयकार ह्या नात्यान तेंचेर निशेध मारता ह्या मोविन गुदिन्होचेर. आनी जो गिरीश पिल्ले जो आसा, तो म्हणटा आपणाक ह्या हावजींग बोर्डाचो अधिकार दिल्यार फक्त 6 म्हयने जाले. म्हणजे तुमकां अधिकार मेळ्ळ्या उपरांत तुमकां तुमकां जाय तें करपाचें, हितूंक आमचे खूब जाण भागिले आसात. हांव गोंयकारांक सांगूंक सोदतां आनी गोंयकारां कडेन इतलीच विनंती करता की इलेक्शनाचो काळ आसा, दर एकल्याचो अधिकार दाखोवपाचो वेळ येयल्लो आसा आनी अधिकारांनी आयज आमचें गोंय उरलां तें तर आमी सांबाळटले जाल्यार दर एकल्या गोंयकारान एकठांय येवपाची गरज आसा आनीक हेंकां दाखोवन दिवपाची गरज आसा. सगळे जे बाकीच्यो ज्यो पार्टी आसा सोडून रेवोल्युशनरी गोवन्स, हेंकां सगळ्यांक मायग्रंटाची वोट जाय आनी मायग्रंटाच्या वोटाक लागून हे सगळे तेंचे तेंचेर झुमडी मारून आसा. आयज पासून आमी डोर टू डोर वयता. आमी खंयच्याच मायग्रंटाच्या घरांक वचना. आमकां जाय आमचे गोंयकार. आमी आयज पासून आमचे अधिकार आमकां राखून दवरपाचो प्रयत्न केला. आमी मायग्रंट म्हणटा आसतना दोन भाशेचे मायग्रंट आसा. खंयचोय मनीस, आमचें जें संविधान आमकां सांगता की खंयच्याय मनशाक खंयूय रावपाचो अधिकार आसा, त्या अधिकाराचे आमी विरोध ना, पूण तो लिगल आसपाक जाय, कायदेशीर आसपाक जाय. जो इलिगल गोंयाक येता आनी एन्क्रोच करता, रावता, जावं इलिगलिटी करता, आमचे धंदे आपणाच्या हातीन घेता, हेजेर आमी विरुद्ध आहा. आमकां कन्नड महासंघाचे आमकां व्हडलें पडोन गेलें ना, कित्याक आमकां जाय आमचे गोंयकार, आमचे नीज गोंयकारांचो अधिकार आमच्या गोंयकारांक मेळपाक. गोंयकार आमच्या पोगो बिलांक क्लियर म्हणलां की पुर्तुगेज गेल्या उपरांत तेजे पयलीं कोण गोंयाक आसलो आनी कट ऑफ डेट धरल्या 20 December 1961, तेन्ना कोणाचो आवय बापूय, आजी आजो, ती आतांची आमी, आमची फुडली पिळगी, ते गोंयाक आसूं जावं गोंया भायर खंयूय पोटाक लागून आसूं, हेंकां सरकारान पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन म्हूण डिक्लेअर करचें. So Revolutionary Goan is very clear that they will not require the migrant votes at all. No, no, आमकां गरज ना. All the आमी best. फकत आमकां गोंयकारांची गरज आहे, गोंयकारांची वोट जाय आनी आमकां सगळे आमचे गोंयकार आमचे बरोबर रावले. Candidate म्हणतो.